My Bharat Director, Minister of Youth Affairs, Government of India, Sri Ghatkar. So I have with me Assistant Director and an NSS, woman to be an NSS officer with me. Now, the main idea or the main objective of this press conference today to have it here is that Ministry of Youth Affairs and Sports have decided to celebrate 150th anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel. आणि it is like Sardar had 150 unity campaign launch of already सुरू केलेलं असा. So Target Ministry of Youth Affairs and Sports it is already launched in Delhi, and all the state governments it is decided to have this press conference and tell about the program that is underlying the Sardar at 150. Basically, you know, Sardar Vallabhbhai Patel, he was known as Iron Man of India, and his contribution to unite India आणि आमचे भारत देशभर विविध भागातल्यान तसे ताणी एकठांय केले युनिटी पीस आणि सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपाचो एक अखंड भारत घडोवपाचो ताची जे शैली आशिल्ली ताचोच एक इन्स्पिरेशन म्हणून दीस सेलिब्रेशन किंवा युनिटी कॅम्पेन लॉन्च केला. फुडें वयचे पयलीं आय जस्ट वॉन्ट टू will show what is this exactly campaign which ministry is planning to have across the Goa. So I would request all of you to just have. आज भारत सम्मान में खड़ा है. 150 वर्षों से चली आ रही उस महानायक की गौरव गाथा को नमन कर जिसने विभाजन की विभीषिका के बीच एक बिखरे हुए राष्ट्र को एकता की माला में ली. सरदार वल्लभ भाई पटेल, the Iron Man of India, a visionary, a unifying, जिन्होंने 562 रियासतों को जोड़कर भारत को एक अखंड राष्ट्र का स्वरूप दिया. आज वही प्रेरणा नई पीढ़ी के दिलों में संचारित हो. भारत की युवा शक्ति अब तैयार. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विकसित भारत और सरदार पटेल के आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार करने के उनके दिखाए मार्ग पर आगे बढ़ने के इसी संकल्प के साथ शुरू हो रहा है यूनिटी मार्च, एक भारत आत्मनिर्भर भारत. एक ऐसा राष्ट्रव्यापी अभियान जहां पूरा देश मनाएगा एकता, भाईचारा, आत्मनिर्भरता और राष्ट्रीय गौरव का उत्सव. डिजिटल एक्टिविटीज. इसकी शुरुआत होगी 6 अक्टूबर 2025 से. इस दौरान माय भारत पोर्टल के माध्यम से सरदार एट 150 पर आधारित राष्ट्रीय निबंध प्रतियोगिता, राष्ट्रीय सोशल मीडिया रील प्रतियोगिता, सरदार पटेल पॉडकास्ट श्रृंखला और यंग लीडर्स प्रोग्राम का आयोजन होगा. जिला स्तरीय पदयात्रा 31 अक्टूबर से 25 नवंबर कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से पूर्णिमा. देश के 779 जिलों में शुरुआत होगी भव्य पदयात्राओं की सिलसिले. हर कदम पर गूंजेगा सरदार पटेल का सपना, एक भारत आत्मनिर्भर भारत. राष्ट्रीय पदयात्रा यात्रा के अंतिम चरण में 26 नवंबर से 6 दिसंबर तक राष्ट्रीय पदयात्रा आयोजित है जो गर्व सर से एकता नगर है और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर आयोजित होने वाले समापन कार्यक्रम में यात्रा के दौरान सभी प्रतिभागी खादी पहनकर चलेंगे. सरदार उपवन पहल के तहत 779 गांवों में वृक्षारोपण होगा और हर पड़ाव पर सांस्कृतिक प्रस्तुति, नुक्कड़ नाटक, प्रदर्शनी, साथ ही एक पेड़ मां के नाम जैसी प्रेरणादायी गतिविधियां आयोजित होंगी. ये सिर्फ एक यात्रा नहीं, इट्स अ मूवमेंट, अ विजन, अ मेमोरी इन द मेकिंग. जब हर कोना गूंजेगा एकता की नारों से, जब गांव जगाएगा विकास की दौड़, तब आप सभी से देश का युवा करता है आह्वान. आइए एकता के पथ पर कदम बढ़ाएं एंड सेलिब्रेट द स्ट्रेंथ ऑफ द आयरन मैन. Be the voice of a विकसित भारत. रजिस्टर करें www.mybharat.gov.in/mega-events पर और बनिए इस ऐतिहासिक अभियान का हिस्सा. So basically, through My Bharat app, Ministry is planning to unite a lot of youths and have this campaign of Sardar at 150, especially Atmanirbhar Bharat and Vikasit Bharat campaign. So just to give you a little bit about how these campaigns are going to be, it is launched on 6th of October, just 2 days back in Delhi by Honorable Union Minister for Sports and Youth Affairs. And now, today, the next
last 2 days is being launched in all states, wherein state government will take up this initiative for taking ahead this campaign. Now we have with us My Bharat, newly appointed by district My Bharat director for Goa and Maharashtra region, Western region. So he'll also brief you about how this campaign is going to be. Just to brief you, this will start with Padayatras. Padayatras will have across the district, like right from Kashmir to Kanyakumari, all the districts will be connected across the country. That would take around 8 to 10 kilometers. Some of the youth, they will travel to district 8 to 10 kilometers. From district level, some of the youth volunteers would participate in this Padayatra. They will go up till the birthplace at the national rally, which will start from 4 zones. He will explain about the 4 zones that will cut across the entire Padayatra, and it will culminate at last Janmabhoomi देशाची आमचे सरदार वल्लभभाई पटेलची थंय ती समाप्ती समारोह खूप कार्यक्रम खूपसो व्हडलो कार्यक्रम असतो. वाटे जनवता आसतना वेगळे कल्चरल प्रोग्राम्स आणि वेगळे विविध प्रोग्राम प्रमोट करपाक डायवर्सिटी, cultural diversity will be there. And in between there will be My Bharataचेर वेगवेगळी कॉम्पिटिशनां तातूंत भुरग्यांक पार्टिसिपेट करपाक मेळटली. And all the program will culminate on the last day at Gujarat, Karamsad, which is Sardar Patel's birthplace, to the Statue of Unity in Kewadia. So basically, further description, I would request Kaiser Rathore to please brief regarding My Bharat and further launch of the campaign. Campaign mode program, already Central Minister Dr. Mansukh Mandavia sir आणि 6 October दिल्ली हांगासर लॉन्चिंग केलें. प्रोग्राम लॉन्च करता आसतना जी साइड बाय साइड आमची कॉम्पिटिशन चलतली, त्या कॉम्पिटिशनाचेर लॉन्चिंग जाल्लें आसा. ही कॉम्पिटिशन्स आसात, सरान सांगला तशें आसता की ऐसे कॉम्पिटिशन असतले. ऐसे कॉम्पिटिशन टीम परत तीच वल्लभभाई पटेल ताचे जीवन आणि जीवन कार्य या विषयाचेर विषय आसतले. हाजेर आमी मॅक्झिमम गोंयचे, आता आमच्याकडे क्विज चालू आसा, नॅशनल क्विज. साधारण आमच्याकडे आता 3,500 गोंयचे स्टुडंट त्या क्विजान पार्टिसिपेट जातात. सेम परत अपेक्षा आसा की गोंयचे सगळे कॉलेजीस जे आसात, हायर सेकंडरी आसा, स्कूल्स आसात, हांचे मेरेन पटेल हांचो विचार जो आसा, तांचे विचार, तांचे जीवनाची माहिती त्या प्रत्येक विद्यार्थ्यां मेरेन पावची म्हणून ऐसे कॉम्पिटिशन जातले. ऐसे कॉम्पिटिशन संपूर्ण गोंयच्या सगळ्या, केवळ ना विद्यार्थी तर गैर विद्यार्थी किंवा स्टुडंट्स जे आसात, शिवाय युथ क्लब्स आसात आमच्याकडे, कल्चरल क्लब्स आसात, युथ आसात, त्या सगळ्या युथांक या कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांतल्यान आमी तेंचे मेरेन पावयतले. त्याच बरोबर क्विज आसतली, क्विज कॉम्पिटिशन आसतले. त्या क्विज कॉम्पिटिशनाच्या माध्यमांतल्यान विविध प्रश्न आसतले जे पटेलांच्या जीवनाच्या विषयी, त्या माध्यमांतसून प्रत्येक युवकांमध्ये आणि सगळ्या जनतेच्या मध्ये पटेलांचो विचार आणि पटेलांचे जीवन कार्य पावपाचो एक प्रयत्न जातलो. त्याचबरोबर नॅशनल रील कॉन्टेस्ट असतले. रील करपा खातीर ते यंगस्टर्स नवे जे आसत जाता ते रीलाक चड इंट्रस्ट आसता, तांकांय ताची जी आर्ट आसा ती आर्टाक एक प्रोत्साहन दिवप आणि त्या माध्यमांतसून एक रील करून लोकां मेरेन पावोवपाचो एक प्रयत्न जातलो. ऐसे कॉम्पिटिशन आसतले, त्या शिवाय पॉडकास्ट आसतले. अशे डिफरंट कॉम्पिटिशनच्या माध्यमांतल्यान हो सगळो अवेअरनेस एक्टिविटीचो पार्ट चलतलो. मेन पार्ट जो आसा तो आमच्याकडे पदयात्रा. पदयात्रा हो कार्यक्रम 2 फेटीन सरान सांगला तसो. एक डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर असते पदयात्रा. त्या पदयात्रा एक 8 ते 10 किलोमीटर पदयात्रा आम्ही काढतले. त्या पदयात्रेत वेगवेगळ्या कॉलेजीस, स्कूल्स असे स्टुडंट्स आसात, युथ आसात, ते पार्टिसिपेट जातले. आणि ती पदयात्रा डिस्ट्रिक्टान, प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान एक असतली. त्याशिवाय नॅशनल पदयात्रा जेका आमी म्हटला
ते नॅशनल मार्च शब्द वापरला गेला. तो नॅशनल मार्च जे आसा ती पटेलींच्या जन्मभूमी म्हणटा तशी, आणि जो आता स्टॅच्यू आसा त्या स्टॅच्यू पर्यंत ती वतली. तातूंत 150 युथ सिलेक्टेड पार्टिसिपेट जातले. तातूंत प्रत्येक स्टेटींतले वतले. गुजरातात आसा त्यामुळे गुजरातातले मोठ्या प्रमाणातले लोक पार्टिसिपेट जातले, पण 150 हे सिंबॉलिक आसतले. प्रत्येक स्टेटींतून सिलेक्ट करतले. ते आमच्या गोवा स्टेटींतले आमी जे सिलेक्ट करतले युथ ते 150 आसात. तितले जे प्रपोर्शन आसतले आमचे कडेन ते आमचे युथ आसा त्या हातून पार्टिसिपेट जातले. अशा तरेन हो जो कार्यक्रम आसा हो सक्सेसफूल जातलो. आमी अपील करता गोंयचे जे स्टुडंट्स युथ्स आसात ताणे ह्या कार्यक्रमात सहभागी जावचे. म्हणजे ह्यो डिफरंट कॉम्पिटिशन्स आसात ताजे खातीर माय भारत पोर्टल जे आसा त्या पोर्टलाचेर युथ्स आणि स्टुडंट रजिस्टर्ड आसात, रजिस्टर्ड जायत आसात. त्याच माध्यमांतल्यान ही सगळी कॉम्पिटिशन जातली. जाका ह्या कॉम्पिटिशनात पार्टिसिपेट जावंक जाय ताणी माय भारत पोर्टलाचेर पयलीं रजिस्टर करूंक जाय, आनी त्या हाजेर ऑल रजिस्ट्रेशन जे आसा आणि ज्यो सगळ्यो एक्टिविटी आसात म्हणजे जे इव्हेंट जे आसात ते क्रिएशन त्या पोर्टलाचेर जातले. हांव अपील करता गोंयच्या सगळ्या युवकांक की ताणें मोठ्या प्रमाणात ह्या कार्यक्रमात सहभागी जावचे. तर तुम्ही जे एसे म्हणल्या पळय कॉम्पिटिशन ताजे वर्ड्स कितके आसतले आनी खंयची लँग्वेज कोंकणी इन्क्लुडेड आहा? हिंदी आणि इंग्लिश आसतली. Competition is at national level, so Hindi and English state level competition जावं भारतभर भुरगे पार्टिसिपेट करतले. म्हणजे कॉमन लँग्वेज जी वापरली वता हिंदी आणि इंग्लिश ताचे मात्र हिंदी आणि इंग्लिश आसता. ताजे ते हें आसा न्ही टायटल दिले की सरदार 150 ताच्या आयुश्याचेर आधारीत ताचो सगळो पुरावो. ताणी अखंड भारत घडोवपाक जे कार्य केलां किंवा भारत देश आज ज्या हातूंतल्यान कसो आयला ताचो कॉन्ट्रिब्युशन हाजेर ती एसे आसा. रजिस्ट्रेशनाची केन्ना लास्ट डेट आसतली? रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी आम्ही पयर आता लॉन्चिंग जाल्लो आसा प्रोग्राम. हाजें रजिस्ट्रेशन जे आसा हे रजिस्ट्रेशन 10 ऑक्टोबरासून सुरू जाता. 10 ऑक्टोबरासून ओपन जातली आणि माय भारताचेर पोर्टलाचेर वचपाचें, पोर्टलाचेर वरून एप्लाय करपाचें. तर गोंयच्यान कोण वयता ताका सिलेक्ट बा केला तुमी? अजून करूंक ना. अजून डिस्ट्रिक्ट लेवलाची पदयात्रा सुरू जावपाची आसा. पदयात्रेन 8 ते 10 किलोमीटर भुरगे चलतले. तो रूट थंयतलो जेणे करून डिस्ट्रिक्ट कवर जातलो. फॉर एक्झाम्पल आमचो जर नॉर्थ गोवा पळयत जाल्यार पेडणेच्यान आमी दिसवाडे पर्यंत पावता आमचो नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट म्हणटा. आमी जर फोंडेच्यान धरले काणकोण मेरेन तो सावथ डिस्ट्रिक्ट जाता. अशा तरेची एक पदयात्रा करून त्या हातून भुरगे पार्टिसिपेट करणारे. जो एक सपोज आमकां शेहरांतलो 2 भुरगे धाडपाक जाय ते 150. तेतून 2 भुरगे मागीर आमी नॅशनल पदयात्रा जी डायरेक्ट ताच्या जन्मभूमी कडेन ताचे 4 ग्रुप केले ते नागपूर अशें नागपूरच्यान थंय अशें 4 डिव्हिजन करून ताचो एक रूट तयार केल्लो आसा. तातूंत ते पार्टिसिपेट जातले. ऑल ओव्हर इंडिया 31 तारखेच्यान स्टार्ट जातली डिस्ट्रिक्ट लेवल. म्हणजे सरान म्हणटा 4 जणांनी 4 डेट्स घेऊन म्हणजे 15 नोव्हेंबर मेरेन डिस्ट्रिक्ट जातली आणि नॅशनल जी आसा ती आमचे कडेन 26 नोव्हेंबर ते 6 डिसेंबर जाता. म्हणटकीर आमचे कडेन 15 नोव्हेंबराक सगळ्यो डिस्ट्रिक्ट लेवल सोंपतल्यो आणि 15 नोव्हेंबराक सोंपल्या उपरांत डिसेंबराक 26 नोव्हेंबर 15 नोव्हेंबर ते 26 नोव्हेंबर हो तो स्पॅन मेळटलो आमकां. त्या पिरियडाक नॅशनलाक जे वतले तांचें सिलेक्शन जातलें. आणि हेज्या पलीकडे सुद्दां न्ही आमी एक खबर डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स वार्षिक अशी मॅरेथॉन आणि वेगळे कार्यक्रम ते प्लॅन केल्ले आसा. सो परत एकदा सगळे मिडिया फ्रेंड्सांनी थँक्यू म्हणटा कारण मुद्दाम आयले आणि ही प्रेस तुमच्या माध्यमातून सगळ्यां मेरेन पावोवपाचो आज मायक घालून सरदार 150 युनिटी कॅम्पेन लॉन्च आज आमी लॉन्च जालो अशें धरता गोंयांत. ताची कार्यावळी आज जाता. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.